The infamous Karmal Ghat, known for its steep inclines and treacherous curves, has once again grabbed headlines for the wrong reasons. A sharp bend along the Ghat, previously the site of numerous truck accidents, now sees vehicles getting stuck while attempting to navigate the turn. This latest incident has further raised serious concerns about the lack of cranes with local police, frequent overloading of trucks, and the absence of a long-term solution to tackle the recurring issue. काणकोणांतल्यान मडगांव वयता त्या वेळाचेर आमी जेन्ना काणकोणांतली बॉर्डर क्रॉस करता त्या वेळाचेर आमकां एक मेळटा तो करमल घाट आनी ह्या करमल घाटाचेर सातत्यान अपघात जायत रावता आनी कितलेशेच ह्या वखदाचेर मेल्यात म्हणून ह्या घाटाकूच लोकांनी मरण घाट अशें नांव दवरलें आनी आतां जेन्ना लोकांनी आनी मिडियान बोवाळ मारल्या उपरांत ह्या करमल घाटाचेर डेंजर वॉल्ट आशिल्लें हें बांदून काडलां खरें पूण दुसऱ्या वशेन हें बांदून काडल्यार ज्या तरेन लेवल जावपाक जाय तें लेवल जालें ना आनी परत परत हांगासर हे ट्रक अशा तरेन हँग जावन उरतात जेन्ना जेन्ना ह्या घाटाचेर ट्रक जेन्ना अशा तरेन हँग जातात म्हणजे ब्रेकडावन जावन जेन्ना रस्त्यार बंद पडटा त्या वेळाचेर प्रामुख्यान म्हणटा तशें ह्या करमल घाटाचेर फुलपणे ट्राफीक जाम जाता आनीक जेन्ना ट्राफीक जाम जाल्या उपरांत काणकोणच्या पुलिसांक मातशें गाळी खावचें पडटा दुर्दैव अशें की जेन्ना अश्यो गजाली सातत्यान ह्या रस्त्यार जातात पूण हे जेन्ना ट्रक सायडीन काडटलो म्हटल्यार काणकोणच्या पुलिसे कडेन क्रेन ना एकंदरीत जर पळयलें जाल्यार जेन्ना जेन्ना अशी गजाल जाता त्या वेळाचेर कांय वेळाचेर हे जे ट्रकाचे ओनर आसात किंवा कंपनी आसा ते आपले ट्रक काडपा खातीर एक किंवा दोन क्रेन हाडटा पूण दोन क्रेन हाडलेन सुद्दां केन्ना केन्ना हे ट्रक सायडीन काडप शक्य जायना कारण इतल्या खातीर ह्या ट्रकाक इतलो लोड भरलेलो आसा की तो लोड आतां ओवरलोड आसता काय कितें हाचेंय आतां खरें म्हणल्यार इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय कारण इतल्या खातीर दोन ट्रेनी सुद्दां जाग्यार जायना जाल्यार हातूंत भितर कितलो लोड आसतलो हें खरें म्हणल्यार चॅकींग जावपाक जाय पूण दुर्दैव अशें की ह्या हाची चॅकींग म्हणटा ती केन्ना जायना काय कितें अशा तरेचो मोठो प्रश्न पडटा आनीक जेन्ना जेन्ना अशा तरेन हांगासर ट्रक जेन्ना मदीं बंद पडलेले आसता त्या वेळाचेर ट्राफीक जामाक लागून एम्बुलन्स आसूं की बाकीचे फायर स्टेशन सारक्यो अश्यो गजाल्यो सामक्यो डिले जावपाच्यो घटनाय घडत आसता आयज खरें म्हटल्यार ह्याच करमल घाटाचेर 3 ट्रक बंद पडिल्ले एक करमल घाटाच्या टॉपार आशिल्लो तो ट्रक ना इलाजान म्हणटा तसो कोणेन ऑप्शन ना म्हणून उडून काडून उडून फुडें बारशें म्हणटा थंय दवरला जाल्यार हांगा हो मेन टनाचेर पडिल्लो ट्रक तसोच आसा हाचे कितें लागून बंद पडला आनी हाचें टॅक्निकल कारण तेंय अजून लक्षांत येना आनी काणकोणच्या पुलिसे कडेन क्रेन नाशिल्ल्या कारणान पुलीस जे आसा ते हे ट्रक रस्त्यार आशिल्ले ते काडप शक्य नाशिल्ल्यान अशाच तरेचे हँग जायत रावता आनीक आतां सद्याक एमर्जन्सी म्हणून काणकोणांतले 2 पुलीस हांगासर तैनात केला रातीच्या वेळार हांगासर लायटूय ना आनी सामको सामसूम जागो अशा सिच्युएशनाक सुद्दां 2 पुलिसांनी हांगा फुल्ल नायटीक रावप हांगासर पहारो घेवप हेवूय तितलेंच कॉम्प्लिकेटेड आसा. देविदास गांवकर, सुभाष गोवेकर and Muzair Sheikh for Goa 365.